इतल्यो बायल्यो हांगा पळोवन हे कॅम्पा हांव खरेंच खुशी जाता. जशें डॉक्टरान म्हणलें, आजकाल सगळ्यांक खबर आसा दुयेंसां वाडपा लागलेले आसात कमी जाल्ले परस. जितले आमी प्रोग्रेस मेडिसिनान करता तितलेच दुसरेच दुयेंस येता. आमी कोविड-19 एक टायमार पळयलें, पूण असले जे कार्यक्रम घडोवन हाडटा आनी तुमचे ते उपरांत रिकॉर्ड उरतले ते कार्डाचेर. इट विल ऑल बी देर नो दॅट कार्ड, आबा कार्ड. आनी हेजेर कितें जाता, तुमचें केन्ना भलाकी बिगडली जाल्यार डॉक्टरा रेफरन्स घेवन आनी सोंपेपण मेळटा. आनी आजकाल तुमी जाणा ब्रेस्ट कॅन्सर, सर्वायकल कॅन्सर, वेगळे वेगळे कॅन्सर जायत आसता. आनी इनिशियली आमच्यो ज्यो महिला आसा, आमच्यो ज्यो बायलो आसा, हे टोटली निग्लेक्ट करता, म्हणजे काळजीच घेयना, तांकां कळनाय बीन. आनी लास्ट स्टेज जातकच तेन्ना कितें तरी सिमटम्स असले दाखयता की तुमकां डॉक्टरा कडेन वचपाकूच पडटा. पयलीं वचपा लजता, तुमी लजता कित्याक? डॉक्टरा कडेन वचपाकूच जाय, आनी नाजाल्यार क्युअर आमी जावपाक शकना. आनी तेन्ना चड हांव समजता ही कॅम्प म्हत्वाचे आसा. जाता तितलो तुमी फूल तपासणी करून घेवपाची ही एक तुमकां संदी, आनी खास करून हे महिला लागून केल्ले आसा. आनी जेन्ना हे हॉस्पिटलूय तुमी जाणा आज एक बरे स्थितीन आसात. म्हाका दिसता हांगा सगळे डॉक्टर लेड बाय आवर हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर सुजाता आर डुईंग वंडरफूल वर्क. इतलो प्रेशर तर नर्सींचेर आसता, आमचे डॉक्टर कोण आहात तेंचेर आसता, जनरल स्टाफ आहात तेंचेर आसता, पूण केन्नाच फाटी सोडूना बरो ट्रिटमेंट दिवपाक. एटलिस्ट दॅट इज माय फीडबॅक. थोडे शॉर्टकमिंग्स आहा तर प्रत्येक मिटिंगे आमचे हेल्थ मिनिस्टरा कडेन हांव मागत आसता. एडिशनल आमकां स्टाफूय आनीकूय मेळपाचो आसा. हांवें ताका सांगलां हिंगा जे तुवें स्पेशलायजेशन प्रॉमीस केलां हेंय आमी म्हणजे जाता तितले बेग्याचे बेगीन करपा जाय. आमचे लास्ट टायम एक हिंगा हेल्थ कॅम्पूय आमी ठरयल्ले, पूण ते जावना. पूण आतां हांव करून घेतलो तेजे कडेन, कित्याक पावसूय मातशें कमी जावन दी. कित्याक हेल्थ इज वेल्थ. आमी दुयेंत जातकूच मागीर आमकां कळटा आमकां कितें तरी आमचें भरपूर बिगडलें म्हूण. हें तुमी जें करता आपल्या पासत करपा जाय. भुरग्यांचे प्रॉब्लेम आसता, फॅमिली प्रॉब्लेम आसता, स्वताचे दुसरे कितें प्रॉब्लेम आसता, पूण हेल्थ नोबडी पेज अटेन्शन. सिंपल थिंग हांव सांगता, आमी हेल्था तरी म्हणजे हेल्थ इज वेल्थ म्हूण हें लक्षांत धरून आमी फुडें गेल्यार आमकां खूब बरें पडटलें. आनी डॉक्टरांकूय इजिली तुमकां तपासून कितें रॉंग आसा हें कार्ड एकदां तुमी घेयलें म्हणटच बऱ्या पडटलें. सो हांव येवजितां की तुमी सगळे खास करून हांगा महिला आयला ते हेजो फायदो घेतले. आनी फुडारा हें तुमकांच न्हू, तुमी एक आनीक तुमकां समज मेळपा जाय. एक बायले शिकोवप म्हणल्यार ते खूब गुणांनी कितें तांकां नॉलेज दिता ती आख्खे समाजाक पावता, तेंच्या आख्खे फॅमिलीन पावता. एकदां एक मेल डॉक्टर आसून दी, बाकी आसून दी, ओके दे वील टेल इन दॅट लिटल सर्कल, पूण ज्यो बायलो सांगपाक शकता तितले ते सांगपाक शकना. म्हणून ही एक बेस्ट इनिशिएटीव तेणी घेतलेलो आसा. आनी हांव परत एकदां डॉक्टर सुजाता, डॉक्टर उमा सडेकर, तशेंच श्यामल, डॉक्टर श्यामल, डॉक्टर विवेक इज देर, एक्सक्यूज मी, आय डोंट नो द अदर नेम्स, डॉक्टर राहुल एंड Afreen, yes, Dr. Afreen also. I think we also do good work, all of you. I hear good reports. Treat the patients as your own with the love and mercy that they deserve. मुनीस हॉस्पिटल आपल्या एक आवड आहा म्हणून येना, गोश्त आहा म्हणून येना. हिंगा येता दुयेंत पडटकच इवन वन गुड वर्ड फ्रॉम युअर half that problem goes. And I think this is the treatment most of our patients gets here. That's why they always say this hospital has really become good. Keep up the good name. आणि हे कॅम्पाचो फायदो घेया. आनी हांव समजता तुमी हेरूय आनी बायलो येनासतना उरला तांकांय आपया, बिकॉज आय थिंक इट इज होल डे कॅम्प. या, इट इज फूल डे कॅम्प. सो दॅट एवरीबडी हू वॉन्ट्स टू टेक बेनिफीट ऑफ दीस कॅन टेक, बिकॉज दीस इज समथींग वीच इज गोईंग टू हेल्प अस इन द लॉंग रन. सगळे हाजीर आशिल्ल्यांक आनी एकदां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी हें तुमची रेस्पॉन्स पळोवन दाखयता एटलिस्ट यू ऑल वॉन्ट टू बी वेअर अबाउट वॉट कॅन बी रॉंग वीथ मी. नोबडी कॅन से नथिंग इज रॉंग वीथ मी.
there is means something wrong with everybody. Today atmosphere only is like that. पहिले कितें आमी इतले प्युअर एअर आमी पहिले ब्रीथ करताले, आमी आमचे पूर्वज जे आसताले, आमचे वडील जे आमी म्हणटा प्रिवियस जनरेशन, तितले वॉकिंग करताले, टॉक्सिन्स सगळे भायर वयताले, उदय पिताले, टॉक्सिन्स भायर उडयताले, एक्सरसाइज करताले, ऑटोमॅटीक ते काम करता. आतां कितें गेले भायर स्कूटरीचेर गेले, नाल्यार मोटरसायकलीचेर गेले, नाल्यार गाडयेन बसले, परत घरा पावले, तितलो एक्सरसाइज जायना. आनी सकाळी मॉर्निंग वॉक बाकीचे हांव सदां जे रेकमेंड करता, व्हेरी फ्यू पीपल गो. सो यू आर इनवायटींग डिजीज एंड वीथ एक्सेस शुगर एंड ऑल दॅट, डायबिटीक्स, इतलेचशे डायबिटीक्सूय आसतले. डायबिटीक्स केन्ना जाता तितले पयस करपा जाय. Diabetics, if the doctors will bear with me, is like an invitation for all other diseases thereafter. Because every disease to cure, even to heal small wounds, it becomes means really difficult for the body. So हे तुम्ही केअर घेवपा जाय. आनी हे सांगून हांव समजता हे कॅम्प एक बरो संदेशूय आमच्या बायलां मदें वयतलो की एक बरें कॅम्प जालें म्हूण. Once again congratulating them. I also promised them that I'll be after Vishwajit now, the HM, that we'll also have the full-fledged camp as well. Masha paus kami जाऊंदी, then we will have that. Because that is something which is required. आजकल you otherwise spend more money later on and you'll not have money for anything else, only for treatment. अशें जावपा जायना. तेका लागून हांव once again तुमकां congratulate करतना all the very best.